फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. हेचो हांव रेडी बीन जालें, कामां वचपा भायर सोदता. सांगपा म्हळ्यार आज friendship day. So happy friendship day to all my friends. आनी कोण भायर बी I तांकां म्हगे फ्रेंड्सां, सो तेंगे नांव आनी घेयना. तुमकां बी हॅपी हॅपी फ्रेंडशीप डे आनी मिसींग you, काम सून. आनी आज चोया कितकून सेलिब्रेट कोताय तें फ्रेंडशीप डे. सद्या आतां वयता कामाचे, मागीर मेळटा तुमकां. कित प्लॅन आहा तो म्हाकाय बी खबर ना. सो मागीर मेळटा तुमकां. पावलें तें मॅडम म्हाका हेचो वयता मुखार दाखय तुमकां. हेचो जुडियो माल दाखय गो. बरो आसा करता पाड्या तेका मेळटो स्मॉल सायज. कोण म्हाका इन्सल्ट करपाची हय सगळ्यां झगडी. तूं स्टार्ट केला झगडी मोकोड्या हांवें करूं ना. एन्जॉय. आमी चेंज करून बी येयली सकल. सकल येतना ती फ्रेंडशीप डे सेलिब्रेशन करपा लागली, कित्याक कस्टमर बी कोण आसो न्हय म्हणून तेका लागून. सो हांव बेग बेगीन एकमेका फ्रेंडशीप बेल्ट बांदतालीं, कित्याक एक फावट कस्टमर जाल्यार आमी सगळीं बिजी उरतलीं. मागीर मारी तेका बांदता, मागीर म्हाका बांदतली आनी वॉयस घालता तेका लागून. सो हैप्पी फ्रेंडशिप डे गाइस, आप सबको भी हैप्पी फ्रेंडशिप डे. हाय मेरा बच्चा, ले अब तू बना. हैप्पी फ्रेंडशिप डे मारी. Same to you. Butterfly. सगळे माराय मुगो. सो आमगे कामाक पासून सेलिब्रेशन केलां, मागीर मेळटाय तुका आमी. Okay, friendship day gift pack जाता. कोण कोत्ता चोय फेस. पळयताय आमगे ड्युटीची आमगे कस्टमर येयली. आम दोगांनी दीस केलं नाही मुगा येसो बुदून. आमचे मागीर स्पेशल दिसता. चोय आयकें. चोय तुमकां आतां मेळटा, कित्याक सकाळसान बिजी आसतलें, कस्टमर येयत रावलें. आतां आमी थंय जेवपाक, मागीर जेवण ऑर्डर मारलें. चोय दाखयता तुमकां. जेवण येयलें, आयज ऑर्डर मारला. सद्या भुरगीं नाय, वयताय जेवपाक. कितें गो तें? बिरयानी, चिकन बिरयानी. कितें वायट करता. हेचो आमी जेवपा येयलें आतां दोगांनी. तीं दोगांनी जेवन गेलीं. आमी जेवण ऑर्डर केलो म्हणून आमी लेट जालें. सो जेयताय, मागीर मेळटाय. ते व्हिडिओ फोटो घालपा बिजी आहा आनी हांव जेवपा बिजी आहा. सो जेयताय, मागीर मेळटाय. आतां आमी जेयली, ते फोटो घालपा बिजी आहा. आतां आमी वयताय परतून ड्युटी. सो मागीर मेळटाय. आयचो प्लॅन कितें गो तेकाय बी खबर ना आनी म्हाकाय बी खबर ना कितें केलें तें, बट मागीर दाखयता तुमकां. सो सकयल वयताय, मागीर मेळटा. यो रे फ्रेंड्स, तुमकां हांव आतां मेळटा. एक्चुली आतां जालीं 6 वरां, 6 जालीं. कामाचेरू हांवें गेलो न्हय अजून पासून. येळो येताय भुरग्यांक सेलिब्रेशन बरो वचून. सो मागीर मेळटा तुमकां. हय, आनी कितें सांगपाचें ना. आं, सांगपा म्हळ्यार आमी प्लॅन केलेलो सगळ्या फ्रेंड्सां बीन वचपाक, तेंकां गिफ्ट दिवपाक. मारिया फ्रेंड आसलो तो मारियालो, बट आमी थंय हिंग रावपाक पडो म्हणून आमकां खंय वचूंक मेळना. सो आतां आमी कितें करताय, बेश्टी भायल्यान जाप करताय, भायल्या भायर जाप करताय आनी मागीर हें करताय. सो आनी रातीको आमी जेवणा वचपाक प्लॅन केला तो चोया. हो तरी ब्लॉग व्हडलो जाल्यार हांव दुसऱ्या ब्लॉगान दाखयलें. सो मागीर मेळटा तुमकां. आतां आमी स्टाफ रुमा सो जायन गेली. सो आतां वयताय न्हेसताय, चेंज करताय आनी सो मागीर मेळटाय. ते टायर्ड जाला, भायर सरली, वयताय मातसो फाटल्यान येता. वयताय रे. फुरसाको वयताय हूंय मुशपुरीस तो म्हाकाय बी खबर ना, सो ते फुरसाको मेळटाय तुका. इचय आम पावून फुरसा कडेन आम बाजार कोताय, मागीर मेळटाय तुमकां.